Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. And he has basically given some strategy. So you basically work on the strategy what he has given. So he said there should not be any problem. No, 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 there's no, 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 nothing than that about tickets. No discussion has taken place. No, general उलोवंक, everyone together. One alliance बी कांय उलोवंक ना. Well, we don't require to have any alliance whatsoever. Going alone. We will be going alone. Election अलायन्साचेर बी कितें मातशें चर्चा बी अशी, अलायन्साची बी कितें मातशी अलायन्स ना, व्हडलीशी ना, व्हडलीशी ना. कित्याक ही कितें जावपाक शकता वा सिंगल ऑप्शन? प्रायत प्रायत ऑप्शन ओपन, ऑप्शन आनी आमची अजून काय जबाबदारी वाटूं ना. एमजीबीचो बी विशय चर्चा केल्लो? आमची सगळे कडेन न्हय ऑप्शन, कोण आमचे बरोबर येता तेचेर विचार ओपन, आमी ओपन हें दवरला. Political party, political decisions are always dynamic, so it will happen if it has to happen. See, as I said, politically decision dynamic आसताच. जिखपा जाय जाल्यार थोडीं डिसिजनां घेवची पडटा. ते डिसिजन आमी घेयना, हायकमांड दिता. आमचें फक्त सांगपाचें. पूण तुमचे कडल्यान सजेशन्स गेल्या? हय, आमचे कडेन सगल्यां कडेन सजेशन गेलां. अलायन्स जाय म्हणून? ना, तें हांव तशें सांगपाक शकना, पूण हांव नाय म्हणना. ओके. अलायन्साचेर बीन कांयच चर्चा जावना. स्वबळ, अलायन्स हे कसलीच चर्चा जावना. भारतीय जनता पार्टीच्या ताकदीच्या आदाराचेर ह्या इलेक्शनाक आमी मुखार वतले आनी तेजे खातीर आमी सगळे जाण आमची तयारी चालू आसा. हांव आत्तां आमी जे आयच्या परिस्थितीन आमी ज्या पद्दतीन काम करता पळय न्ही, आमच्या ऑर्गनायझेशन ताकदीचेर, सरकाराच्या कामाच्या परफॉर्मन्साचेर आनी आमची लिडरशीप जी आसा नरेंद्र मोदीची आनी अमीत भाई शाहची, हेंच्या आदाराचेर आमी मुखार वतले. आमदारांकूय गायडन्स केलें आनी कोर टिमींक तांच्यांनी वेगवेगळी स्ट्रेटजी कशी आसची, सगळ्यांचो रोल कितें आसचो, आमदारांचो कितें आसचो, कोर ग्रुपांतल्या मेंबरांचो कितें आसचो, सगळें मेळून आमी जाका म्हणटा युनायटली ह्या इलेक्शनाक वचोंक जाय आनी युनायटली गेल्या उपरांत आमकां यश हें निश्चितच मेळटलें. ह्या बेसिसाचेर आमी फुडल्या इलेक्शनाक वचपाचें आहा. अमीत भाईंचें मार्गदर्शन हें वेळच्या वेळार आमकां मेळत वयतलें. वेळच्या वेळार हाज्याय फुडें आमचे वेगवेगळे केंद्रीय नेते मार्गदर्शन करपा खातीर, अध्यक्ष आसत किंवा पीएम आसत, हे वेगवेगळ्या वेळार येतले, सो that तांच्या गायडन्साच्या सकयल डेफिनेटली आमी 2022न 22 प्लस म्हणटा पळय न्ही, त्या पद्दतीन आमी जिखतले. अरे, आमी स्ट्रेटजी भितर कितें ठरला त्यो भायर सांगतले ना मरे, जालें तर. ते मागीर.